पळय हे समृद्धी. सो समृद्धीन सारको न्यू मेकअप लूक घेतला, साडी ड्रेप केल्या. सो फ्रेंड्स हांव आसा न्यूराज, आमच्याच थंय लागींच गांवान. सो एक चलयेचो 21st बर्थडे आसा आयज, ताका लागून तेजे घरा येयला हांव. सो फ्रेंड्स हे पळय म्हजे क्लायंट मेकअप आनी साडी ड्रेपिंग जाला तेजे, आनी तेजे आयनिंग चालू आसा हेराचें काम. आनी हे पळय हे समृद्धी. सो समृद्धीन सारको न्यू मेकअप लूक घेतला, साडी ड्रेप केल्या आनी हेर जस्ट ते आयन करता. आनी तेका फोटो शूट आसा. ह्या पयलीं गेल्लो म्हळ्यार इल्लोसो तेजो घेतलेलो हांवें, उबो शॉर्ट्स घातलेले, असो ब्लॉग घेवनासलो. सो आतां हे नेक्स्ट सेकंड टायम येयला तेन्ना म्हटलें तेका मेळोवया. सो फायनल लूक तुमकां दिसतलो. प्लस इन्स्टारूय तुमकां हे सगळे जितले आमी यूट्यूबार तुमकां मेळटा तितले इंस्टाग्राम पेजीर आसता सगळ्यांचे लूक. सो तुमी विजीट करूं शकता म्हजे इंस्टाग्राम पेज. सेम आसा sonia_beauty_creations मारल्यार मेळटले तुमकां. सो चलात स्टेट येवन फायनल लुका खातीर. फूल फायनल लूक रेडी जातकूच तुमकां परत तेजे ग्लिम्पसीस दिसतले. सो फ्रेंड्स रेडी जाले समृद्धी, आनी ते आतां रोखडेच वयतले तेका फोंडा वचपाक जाय. थंय तेजो फोटोशूट आसतलो. हो पयलो आसतलो तुमी तेजो फायनल लूक. आनी आतां जाले म्हणजे तेजे अरावंड एक 12 म्हटल्यार जाले ना, 12 न्हू, बेगीन जालो टायम. 11 म्हटल्यार तेजे जाले आनी 12 म्हटल्यार तेका पावपा जाय आसले फोटोशूटाक. सो तेजे जाले आफ्टरनून. आतां आमकां मातशी एक क्लायंट येवपाची आसा आनी ते क्लायंटाक बेगीन करून न्हू म्हाका हांगा नेवराच आमच्या थंय लागींच एक 21st बर्थडेचो मेक ओवर आसा फॉर द बर्थडे गर्ल एंड हर मदर. सो लागींच आसा, म्हाका बेगीन बेगीन हांगचे क्लायंट करपाक जाय. पुजाय आसा पार्लरान तशें ना, बट मातशें बिजी शेड्यूल आसतलो आनी रोखडेच म्हाका भायर सरपा जाय, कित्याक तेंच्या थंय म्हाका अरावंड 3 पावूंक जाय. बाय 5:36 तेंकां रेडी जावंक जाय. सो डायरेक्ट तुमकां मेळया आमी आमचे बर्थडे गर्ल तेजे घरा. चला. सो फ्रेंड्स हांव आसा न्यूराज, आमच्याच थंय लागींच गांवान. सो एक चलयेचो 21st बर्थडे आसा आयज, ताका लागून तेजे घरा येयला हांव. हांगा खूब नॉयज आसा म्हणून हांवें ब्लॉग स्टार्ट करूं नासलो आनी पार्लरांनी हांव बिजी आसलें जेन्ना हांव भायर सरपाचें. सो भायर सरतना हांवें ब्लॉग करूंच ना.
सो हांगा पावले, तेजो मेकअप जाला, आतां हेअर उरला. सो ताका तेज्या पयलीं ड्रेस घालपाचो आसा. ड्रेस तुमकां पळय दाखयता. आनी मेकअपाच्या मदीं मदीं ग्लिम्सीस चड घेवना हांवें, फूल फायनल लूक तुमकां दाखयता. आनी तेज्या मम्मीचोय मेक ओवर आसा, सो दोगांयकूय तुमकां मेळयता आनी दाखयता. सो चलात तर स्टेट.